हॅलो गोंयकार आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी आमगे गोंय घराको आहाय म्हणटू आनी आमी आज कुली हाडले. आमगे भयणीन म्हाका कुली हाडले. सो ह्यो आज कुलयांचे कोडी वो मसाला करुया. ह्यो कुली तूं चोयले जाल्यार काडयल्यो ह्यो आमगे न्हंयच्यो दोर्या न्हू. हे काडये न्हंयच्यो म्हणटरी तांकां मांस आसता आनी दोर्या आहाय तांकां एक पाट मांस आसना. सो ह्यो आमी आतां हिचो जिते आहाय म्हणटरी त्यो आमच्यानी आतां घांस मारताय त्यो. सो आमी आतां कांय करूं येना तांकां. सो आमी एक रात तांकां फ्रिजींग घाताय. त्यो फ्रिजींग घाल म्हणटरी कितें त्यो मेली अश्यो आनी फ्रिजींग घायल म्हणटरी मागीर आमी तांकां तें सगळें तो कचरो त्या कात आहा तो आमी काडून पडटलो. ओके, सो तो आमी आतां ह्यो कुली आमी एक पाट त्यो फ्रिजींतून काड म्हणटरी त्यो धुवपाच्यो आनी मागीर तें सगळें तें काडपाचें सगळें. ओके, आमी आतां फ्रिजींग घालया. आतां ह्यो आमी कुल्यो आतां साफ कोताय. हे कुली तूं चोयल्या ते मुठाय सदांच तूं जाण जाय तें एप्रून अशें. सो ओके, सो हें आतां आमी दोन ताका प्रेस करपाचें आनी आमी आखें तेजें वयर करप वयर येता. आतां आमगे भयणी येयल्या ती आतां ही सगळी कुल्यो साफ कोतली. हें हालें अशें करून उबारपाचें आनी हें तेज्यो गांजोड्यो बांजोड्यो सगल्यो तेजी सगळी ब्रेन आहा तें सगळें असो साफ करपाचें. हें एक्चुली हाय नाय, हो तो सगळो कातो हो वेस्ट सगळो. हे सगळे दोडे बोडे सगळे काडपाचे. तुज्यान 2 वदांय करूं आताय आनी सेपरेट हातूय काडूं आताय. तो एक हात आमच्या हात काडूं आतां अशें करून एक हात काडो, दुसरो हात काडो आनी तुज्यान 2 वदांय जाय जाल्यार 2 वद कर ना तुज्या हाक्यान दवरूं आतां. 2 वद करया. तुका जाय तशें करून हे जे 2 वद करया जालें. हे भाशेन तें साफ करपाचें. एक मातशें धुवपाचें आनी अशें करून ओडपाचें बस जालेंच. हें म्हणटू आमकां करप आमी उजावप नाय. हें बाडोवपाचें सगळें आनी मागीर हिंचो ही फिन्स बी आहाय ती हिंचो तेंची दोडे तेजे सगळें पोटां तो सगळें आसा तें म्हणल्यार ती वेस्ट आहा तो सगळें आमी बाडोवपाचो. ओके, आतां आमी काडाय ते सगळे वयर दोड्या पाडटो. जालें. हे आमगेलें ह्यो आमगेल्यो न्हंयच्यो ह्यो दोर्या न्हू ताका लागून ह्यो काडयल्यो. ह्यो एक्चुली तेजें मांस आसता. दोर्याक एक पाटी तांकां मांस आसना जाय भाशेन आसत तें. आनी तेजें कोड करूं आतां बेश्टो मसालो घाल खोबरी घाल आनी बॉयल करूनय खावपा आतां. तो पयलीं 2 हात काड आनी तें करपा आनी अशें करून उगडपाचें, प्रेस करपाचें, उगडपाचें. कांय करपाक गरज ना, सारकें इजिली येता. तो कचरो काड. ओके, ही भाशेन सगल्यो त्यो आतां साफ कर आनी मागीर तुका आतां ह्यो सगल्यो आमगेल्यो चोय तयार जाल्यो साफ करून आनी आमी आतां रांदून तयार कोताय. आतां आमी कुलयांची वो क्रॅबांची आमी आतां कोडी वो मसाला कार्य करुया. सो तें करपाक आमकां नाल्ल जाय म्हणटू ऑलरेडी ग्रेट केलो आहा म्हजो नाल्ल. वो फ्रेश नाल्ल तो आमी कांतिला. मागीर आमकां लसूण जाय, गार्लीक जाय, जिरें, क्युमीन, वड्डी पिठो, टर्मरीक, कोरिएंडर सीड, सांबार आनी आमकां हें आमकां आतां आंटूंक पडटलें. पियाव आमकां एक जावो फ्राय करपाक आनी मागीर टोमाट जाय आमकां तितून भाजपाक आनी ग्रीन चिली जाय तितून घालपाक. खाली हेंच आमी हाडटले नाल्ल घेवन आनी आमकां उदक जाय आनी सॉल्ट टू टेस्ट. सो आमी आतां हें हाडया. आतां हें आतां आमगे व्हडली गरम पॅन पियाव घायला. आतां आमी तेजेरी टोमॅटो आनी ग्रीन चिली घाताय. सो सगळें एकी पाटी आमी आतां फ्राय कोताय. एकी पाटी जावं दी भाजप. जालें. आतां पियाव आनी टोमाटां सगळें फ्राय जालां. आमी आतां
ही आतां क्रॅब घालया ओ कुल्यो ती केल्या ती घालया आणि मला सगळं तितू तूप जाऊ दे आणि आतां तांबडे मारता का आता ह्यो कुल्यो हो क्रॅब ते कुडके हे सगळे आतां बरें उकडले सो मास बरें दीस पडटा आनी आतां हो मसालो केलो तो घालया आनी बरो मिक्स कर ताका तुज्यान कितें म्हणून वता रोस म्हणून वता जाय तें म्हण आतां तुका तांबडे तुका तांबडे करूंक पडो जाय जाल्यार तुजी हाली तांबडी सांग घालूंक पडटली बस इतलेंच आमी तांबडी सांग घालना ताका आमी जीत सांग घायल्या सो तांबडी सांग जाय जाल्यार तांबडे घाल आनी तांबड्याक कर बस इतलेंच वयल्यान तांबडे मारया आनी मातशें कूक जाय थोडेंशें मीठ घाताय ताका ओके तुका जाय तेचो घाल आनी बरे भाशेन आतां हें मिक्स कर बरें हालोव हें बरें मिक्स कर आतां हांव काडा तेच्या टेस्ट बी सगळो चयला आनी हें आमगेलें आज मसाला रोस क्रॅब वो आमगेली उल्यो क्रॅब रांदून हातली मू चड आनी चड देव बरो करूं